सगळ्यांक पळोवंक जाय बाबा कमेंट मारता आसतना हे जाती पातीचेर मारून फावना तेंच्यांनी हिंदू जावं असो मुस्लीम क्रिस्तांव कोणी आसूं हे सगळ्यांक पळोवंक जाय बाबा हे अशें मारूंक फावना म्हणून पोलिसांनी केल्ल्या कारवायेचेर तुमी हॅपी आसा समाधानी आसा आनी फास्ट डिसिजन जाला तेंचें भाऊ तुम्ही आयज अंजना पुलीस स्टेशनाचेर येयले सांगा मातशें. आम्ही पळय गेल्या रेस्तार दीस स्वामी समर्थ परिवार मठातर्फे जो एक आमी स्टॅच्यू शिवोले घातलेलो त्या स्टॅच्यूच्या संदर्भात जायते कॉमेंट्स येयले. ते कॉमेंट्सान आमी आमच्या समर्थन संघटना आनी स्वामी समर्थ परिवार मठ आनी हिंदू संघटनांनी आनी अशे 4 हांगा एप्लिकेशन आसली की हेचेर चवकशी करची म्हणून. हांव सगळ्यान पयलीं अंजुना पुलीस स्टेशन जें आसा हांचें हांव अभिनंदन करता. खास करून स्वप्नील नायक सरान जे फुडाकार एफर्ट्स घेवन तेंच्यांनी जे आज एकट्याक संतोष मुनकोण वास्कोसून ताका हाडलेलो आसा आनी तेची आमी बारीकशी म्हायती घेतली जाल्यार तो एक कोण तरी प्रोटेस्टंट बिलिवर तितून तो हिंदू तो एक्चुली आपूण कर्नाटका म्हणटा पूण खूब वर्सां जाली तो स्थायीक इन वास्को आनी तितूनसून तेणें त्या एरेस्ट केल्लो आसा. जायते जाणां आनीकूय एरेस्ट जावपाचें आसा साहेबान आमकां तशें सांगलेलें आसा. हांव खूब अभिनंदन म्हणटा कारण अशे इश्यूज जे आसा हे खंय तरी स्टॉप जातली. कारण पयलीं अशे इश्यूज जाताले तेचेर कोण उलयनासले कोण एक्शन घेयनासले कोण कंप्लेन करपाक फुडें सरनासले. तितूनसून आमची एक संघटना आसा समर्थन संघटना स्वामी समर्थ परिवार मठ हांच्या तर्फे आमी एक स्टेप घेतले की हें आज पर्यंत स्टॉप जावपाक जाय. कारण एक भावना ही हिंदू धर्माची मुसलमान धर्माची जावं क्रिश्चन धर्माची एकामेकाची फूट लावपाची कोणाची तरी एक हें आसता. तितूनसून आमकां कळ्ळें की एक संस्था खंयची तरी ही संस्थे मार्फत एक काम करता आनी हे आमच्या समाजान ही फूट करपाचें हेंचें एक काम आसा म्हणून तांकां आज तेंच्यांनी अरेस्ट केल्लें आसा एफआयआर फायल जाल्लें आसा. आतां फुडलें डिसिजन कितें आसा तें कोर्ट पळयतली. सो हांव खरेंच परत एकदां अंजुना पुलीस स्टेशनाचें आमचे गोवन पुलीस स्टेशनाचे गोंयचे सगळे पुलिसांचे हांव अभिनंदन करता आनी हेचेर एक सगळ्यांनी एक निर्णय घेवचो की अशें जर कोण करता जाल्यार प्रत्येक जाणांनी फुडें सरून हें प्रत्येक ह्या अंजुना वाठारांत न्हू बाकीच्या गोंयांत जायते कडेन अशे खूब कडेन इश्यूज चल्लेले आसा तेचेर पुरेपूर तुमी फुडें सरात जाल्यार आमी फाटल्यान आसा. आनी हांव परत एकदां अंजुना पुलिसाचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी सगळ्यांक तुमकां थँक्यू देव बरें करूं. सध्या एकट्याकूच तुम्ही अरेस्ट सध्या एकट्याक अरेस्ट केला. अरेस्ट म्हणजे बाकीच्या आमच्या फेसबुकाचे आमचे डिटेल्स आसा सो आमी फेसबुकार बरयला सो फेसबुकावर जशी आमकां म्हायती मेळटी त्या प्रमाणे आमी फुडले कारवाई चालू करतली. सध्या आमी आमची फक्त कितें केला की हो जो संतोष आसा तेजे आमचे थ्रू रिलायबल सोर्सीस इन्फॉर्मेशन काडून आमी ताका ट्रेस केलो. ताजें पूर्ण नांव कळूंक ना आरोपीचें संशय आसा. 27 जेन्ना कंप्लेन केली तेन्ना कमीत कमी 10 ते 12 कितें अकाउंट्स येयले तितून फेक कितले अकाउंट्स आनी रियल अकाउंट्स कितें कळना हितून हे काय सध्या कळना आमकां कित्याक तितून चड कॉमन फ्रेंड्स बीन तशें कोण ना. सो आमी तेंचून म्हायती काडपाची चालू आसा कोण खंयचे कितें बी ते पण आमी फेसबुकाक बरयला. सो बेस्ट कोण दिवपी इन्फॉर्मेशन आमकां ते फेसबुक. सो फेसबुकार वचून आमकां एकदां इन्फॉर्मेशन येयली की आमी फुडली आमची कारवाई जी आसा ती करता चालू करता. आतां तो तुमी आतां अरेस्ट केलो डिटेन केला हेचेर कितें कारवाई जातली कितें एक्शन जातली कित्याक इन फ्युचर अशें जेन्ना कोण कमेंट्स पास करता तेन्ना एज पर लॉ जें कितें आसा तें तेजेर कारवाई जातली.